Social worker Rajesh Dabholkar expressed his views on the youth who have lost his life in EDM festival. नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. आयज एक बातमी पळोवपाक गावली. एक खंय तरी दिल्लीचो कोण तरी भुरगो जो सनबर्नाक उपस्थित आसलो तेजो खंय मृत्यू जालो. म्हणजे हेजो अर्थ प्रत्येक वेळा गोंयांत सनबर्न आयोजीत करप आनी गोव्हर्मेंटान ताका परमिशन दिवप, लोकांचो विरोध आसतना सुद्दां, आनी त्या सनबर्नाक प्रत्येक वेळी कोणाचो तरी बळी दिवप हें सरकारी मान्यता प्राप्त आसा काय? हो एक सगळ्यांत व्हडलो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. आनी सरकारान मागीर तेच्या अधिकाऱ्यांनी ते खुलासो करप ना तशें ना अशें थातूर मातर उतरां दिवन तो खंय तरी प्रश्न बंद करप हें बरोबर न्हू. सनबर्न हो गोंयची संस्कृती न्हू. ही फक्त काही राजकीय पॉलिटिकल लिडर आसा पळय तेंची बॉल्सां भरपाक जाय म्हणून हो मरे हांकां परमिशन दिता, तेज्या पॉलिटिकल कांयच ना. अरे प्रत्येका कडल्यान जेन्ना विरोध जाता पळय अशें इव्हेंट जाता तेन्ना सरकारान हे इव्हेंट आमच्या गोंयांत परमिशन दिवपाक बंद जावपाक जाय. सनबर्न हो सदांच वादग्रस्त इव्हेंट, तेजें सर्वसामान्या कडेन नातें कांय ना. हो फक्त एक फायनान्शियल इडियम म्हटल्यार जाता. तेका लागून म्हणटा सर्वसामान्य लोकांनी अशें तर इव्हेंट जावन दुसऱ्या राज्याचे कोण तरी हांगर येवप आनी तेजो जीव वचप हेजे वयल्यान विचार कर. कितकी अधोगती आमच्या सरकारान चल्लेली आसा ती. आयज वयता थंय ठिकाणी आमचें गोंयचें नांव बदनाम जायत आसा. एका खंय तरी लगाम जावपाक पडपाक जावो, पण सरकार सिरियस ना हें शुअर कन्फर्म जालें. आयचें जे इन्सिडंट जो घडलेलो आसा धारगळेन, हांव धारगळेन म्हणना ज्या इव्हेंटाक जो भुरगो उपस्थित रावल्लो तेजो मृत्यू जावप आनी तेजे फॅमिलीचेर कसो परिणाम जावप हेजो विचार करप. जेच्या घरांचो कोण वयता पळय तेका बाबड्याक कळटा दुख्ख कितें आसता तें. हे जे पॉलिटिकल बॅगर्स म्हणटा गोंयचे थोडे आसा बॅगर्स, त्या बॅगर्सांक मरे कितकेय भीक घाल तेंची पोटां केन्ना भरची ना. तुमकां एक सांगता, रस्त्या वयले भिकारी तरी परवडले, पण गोंयचे पळय जे पॉलिटिकल लिडर भिकारी आसा जे 5 वर्सां तुमचे कडेन भीक मागता आनी निवडून येता आनी तुमकां एवरी टायम तुमकां फटोवपाचो प्रयत्न करता, हांकां मरे अशें शाप गावतले देवाचे पळय न्हू, ते केन्नाच मरे बरें जिणें भोगूंक पावचे ना. हें मात लक्षांत दवरचें हेंच्यांनी.